प्रितीच्या बाबूनानो आमी आयज विशय घेतलेलो आसा माये मारयेच्या आदारान मागण्याची आनी शांतीची यात्रेकारां जावया। जरी तर मोरयेन आपल्या जिवितांत देवाची खुशी स्वीकारली, कारण म्हटल्यार वरिश्ठ मागणे तिच्या जिवितांत, प्रोफाउंड प्रेयर आणि थांबनासतना मागणे, कॉन्स्टंट प्रेयर, हे तिचे खाशेलेपण आसून जेन्ना देवान तिका सोडवणेच्या इतिहासांत मुख्य वेळार उबी केली, सांग गो बाय आसा तूं तयार, जावंक सोडवणदाराची आवय, हे जबरदस्त मागणे जे तिणें केल्लें तिच्या जिवितांत तिचो फळ ताका मेळ्ळो म्हणूंक वय आय एम अवेलेबल। खंयची शक्ती मेळटाली आसली, खंय तावन ती राजी जातली आसली, जरी तर मागण्यांतल्यान ती देवाशी जुडोन नासली, तर हें तिचें खाशेलेपण प्रितीच्या भाव भयणांनो। मागणें, आतां मागणें कितें नवें न्हय। मोरयेक ती देव तेंपलांत वाडली, 3 वर्सांची आसतना जोकिमान आनान तिका देव तेंपलांत भेटयली। थंय तिका त्या याज्ञिकां बरोबर रावन त्या देवळाच्या वातावरणांत मागण्यांत ती वाडली। पोरण्या कोरारांत जावं प्रवादी वेगवेगळे जावं तांची योद्न भेटोवपाची रीत मागण्याची म्हणुया, जावं ती कांय बरी स्तोत्रां दाविदाची इगोर्ज मातेचे मागण्यांत ती घेतल्यांत, चर्च प्रेयर, सगळी पोरणे कोरारांतली मागण्याचें वातावरण पोरण्या कोरारांतूय आसलें। जो कोण मागण्याक थीर रावतालो तो बासायल्ल्या देसांत पावलो, जो थीर नासलो तो बुडलो, शेणलो, मेलो, कोबार जालो, 40 वर्सांचें ओरोणें करता म्हणसर। प्रितीच्या भाव भयणांनो, मागण्याची सक्त गरज आसा जिवितांत आमच्या, आनी ह्या खातीर हांव म्हणटालो हें मागण्याचें वातावरण उत्पन्न करूंक सायबीण मांय कडल्यान देख घेवंक आमच्या आवयांनी पावल मारूंक जाय। आयज विचार करात, तुमच्या मागण्याच्या सोयेक कितलें खाशेलेपण आसा, कितलें जबरदस्त, कितलें वजनादीक, कितलें वरिश्ठ, कितलें थांबनासतना वेळा वेळार, हें तुमचें मुख्य हातयार। आयज काल आवय बापूय रडटात, भुरगीं बाळां आमची आयकनात। सायबीण मांयक रडूंक पडोंक ना, कित्याक तिणें आपल्या मागण्याचें जिवीत खोलायेन सारलें। जरी तर तिच्या बरोबर आसलेले शीस जावं आपोस्ल, देवदूत, धर्मदूत, ते वेळा वेळार असक्त जाले, तांणी जेजूक नाकारलो, ते गुलाम जाले आपल्या आपलेपणाचे। पूण मारिया थीर रावली, मोरोसोर ह्या मागण्याच्या वातावरणांत जिवन स्थिर रावन। पूण धर्मदूत कोसळ्ळे, तर कितलें गरजेचें जावन आसा प्रितीच्या भाव भयणांनो हें मागण्याचें वातावरण। आनी हें मागण्याचें वातावरण निर्माण जावंक मोरयेच्या काळजांत तिका खिरीत आदार मेळ्ळो, प्रेरणा मेळ्ळी पवित्र आत्म्याची, जो तिका कुसव्यांत आसतनाच फाव जाल्लो। तर ह्या पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शना खाल, प्रेरणेन ती ह्या मागण्याक थीर रावली, आनी मागण्याच्या जिवितांतल्यान क्रिस्ताक ती विस्वाशी रावली, क्रिस्ताच्या मिसावांक, देवाच्या येवजण्यांक ती विस्वाशी रावली। प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमी म्हणोंक जाता मोरये उदेशी
हो पेंतिकॉस्ट 50व्या दिसाक भरती जाली पवित्र आत्म्याची दोर्मदूतांचेर, तिच्या आदारान ही सुरवात जाली. जरी तर आमी म्हणटा इग्रोज मात जल्मली त्या पवित्र आत्म्याच्या बोरतेच्या दिसाक, जल्म दीस पेंटिकॉस्ट जालो, जल्म दीस इग्रोज मातेचो. तर पेंतिकॉस्ता शिवाय इग्रोज मात आसची नासली. आनी त्या नदीक आमी म्हणूंक जाता मोरये शिवाय इग्रोज मात आसची नासली. आनी ह्याच खातीर तिणें जी आखारणी दिली ह्या इग्रोज मातेच्या पयल्या वांगड्यांक, जावं दोर्मदूतांक, जावं शिसांक, तांचे बरोबर रावन, तांचें जिवीत बारीकसाणेन पळोवन, वेळा वेळार तांकां तें मार्गदर्शन दिवन तिणें वातावरण निर्माण केलें ह्या पेंतिकॉस्ताक. त्या मागण्याच्या रुमांत रावन तिणें त्या शिसांक, दोर्मदूतांक उत्तेजन दिलें. ओगेपणान वेळ सारात, देवाक एकवटात, देवाशी उलोयात, देवाचो आवाज आयकात, आनी तुमकां शेकी हो उजो पेट्टलो पवित्र आत्म्याचो. सायबीण मायन, ह्या यात्रेकारांक जे जावचे आसले सुरवातेचे मिशनार, अखंड खांबे इग्रोज मातेचे, तांची ओत्मीक तयारी केली त्या मागण्याच्या वातावरणांत, त्या मागण्याच्या घरांत. म्हटलेल्या भाशेन तिणें देवाक उपस्थित केलो, देवाच्यो यादी काडल्यो, पवित्र पुस्तकांतल्यो यादी काडल्यो. आनी विचित्रपणी ह्या आवयन भुरगेपणार आपल्या पुताक पळयल्लो कशे परी तो मागणें करतालो. रिमेंब्रन्सीस ऑफ द प्रेयर लायफ ऑफ अ सन जीजस, हें तिणें हाजीर केलें त्या मागण्याच्या घरांत. ह्यो यादी काडून तिणें प्रेरणा दिली त्या शिसांक आनी दोर्मदूतांक, तुमी म्हज्या पुता सारके, तुमी पाटलावदार जावंक सोदतात त्या जेजू सारके मागण्याचे मनीस जावंक जाय, मागण्याचे तुमचें जिवीत जावंक जाय. तेन्नाच की ताणें दिल्लें मिसांव तुमी हातांत घेवंक शकतल्यात, येतोळ्या वाडोल मोळांक तुमी फुडो करूंक शकतल्यात. म्हूण तिणें त्या शिसांक ही आखारणी दिली. प्रितीच्या भाव भयणांनो, त्या मागण्याच्या वातावरणांत कितें घडलें? त्या मागण्याच्या वातावरणांत मागणें करतले शीस, दोर्मदूत एकवटान वाडले. दे ग्रू क्लोजर टू इच अदर. तांचे मदें समजिकाय, हुस्को, बोगसणें एकामेकाचें, एकूच शिकवण देवाची, हें सगळें घडूंक पावलें. आनी तांचे मदें म्हणुया आमी शांती उप्रासली. आयज आमच्या घरांनी जरी तर शांती बिगडल्या, म्हणटात सदांच तेर्स करचो, मागणें करचें. मागणें करता, तेर्स करता, तो कुटुंब एक उरता, एकवटान जियेता. आनी ही कल्पना हांव आनिकूय फुडें व्हरूंक सोदतां. कित्याक आमी म्हटल्यारूच जायना. एक आवय आपलो अनुभव सांगता. जेन्ना ती एका कुटुंबान जियेताना आपल्या भुरग्यां बाळांक समजूंक प्रयत्न करता. तांचे प्रश्न, तांचे आटे बिटे, तांची वाडती सगळी गोंधळ तांचो ती सोजमूक प्रयत्न करता. तेन्ना ती मरये कडेन वेता आनी म्हणटा, मामा मेरी, म्हाका तूं शिकय आवय जावंक. कित्याक
तुवें आवयपण चलयलें एका भुरग्याचेर, न्हय फकत ते ल्हानपणी, पूण तूं जाली तिची आवय आनी तिच्या शिसांची आवय मोरोसोर, जाणटी जायसोर म्हणुया, अशें तिणें मोरयेक म्हटलें. कित्याक खऱ्यांनीच जेजू तिच्या लागीं आसलो भुरगेपणार, पूण जेन्ना तो प्रवचनां करूंक भौशीक मुन्यारपण ताणें सुरू केलें, तो स्वर्गार गेलो. उपरांत ताणें तिच्या ताब्यांत ताच्या शिसांक घातलें. तिचें आवयपण तिका सदांकाल चलोवंक पडलें आनी आयज पासून ती आपलें आवयपण चलयता. हें बारीकलें घडणी जी घडलेली आयच्या दिसाक 113 वर्सां कितें आदीं फातिमा गांवांत, जेन्ना ही आवय जाता त्या तेगा भुरग्यांची आवय फ्रांसिस्को, जासिंता, लुसिया, आनी तांकां विंचता आपलो संदेश संवसाराक पावोवंक, आपली मागण्या संवसाराक शिकोवंक, तेन्ना ताका आव्हान दिता. ह्या 6व्या दिसणेंत हांव खऱ्यांनीच दिसतेलीं. आनी ही बाबडी भुरगीं हें सगल्यांक कळयतात. आख्खो गांव लुटीन लूट थंयसर एकटवता आनी थंयसर मारिया सदां भाशेन काळाव करता, दिश्टी पडूंक, चमत्कार करूंक. तेन्ना लोक आनी थंयसर आसलो पाद्री पासून घोडयाल घेवन भोंवतालो. कितें जालां तुमकां भुरग्यांक? कोणें सांगलां तुमकां मारिया दिश्टी पडटली? वचात घरा. आनी तांचो बापूय म्हणटा, खबरदार फादर, जागो आमचो, भुरगीं म्हजीं, तूं तांकां धांवडोवचो न्हय. उपरांत जिपीन बसलेले पुलीस हांसतात. लोकांची स्टॅम्पीड एकामेकाक माडोवन सगलीं उचांबळ जातली म्हूण रावतात. मारिया काळाव करिना. त्या आकाशांत, मळबांत ह्या तेगाय भुरग्यांक दिसता, लोकांक दिसनात. ती उचांबळ जावंक लागतात. कितें तरी खुणा कर म्हूण भुरगीं मागतात, दोळ्यांत दुखां गळून. आनी सायबीन मागीर म्हणटा, रावात. आनी कांय वेळान पावस पडटालो, लोक सत्री घेवन आयिल्लो, भिजलेली जमीन भिजलेली. अकस्मात सुर्या त्या आकाशांत दिश्टी पडटा. मारिया आपल्या भुरग्यांक केन्ना साडिना, तांकां घात करिना. तांकां ही घडणी पळोवंक जावं त्या लोकांक हो सुर्या इतलो चकचकूंक लागलो, तांचेर पडटा काय तांकां दिसलो, पडूंक ना. उपरांत ल्हान ल्हान जायत तो गेलो. मोरयेन आपल्या उतराक विस्वाशी रावन ह्या भुरग्यांक ती विस्वाशी रावन तांचें शुद्ध काळीज तिणें पळयलें आनी तांकां तिणें विंचले आपलो संदेश संवसारांत दिवंक. हीच भुरगीं प्रितीच्या बाब भयणानो आयज आमच्या घराब्यांनी आमकां दिल्लीं आसात, पूण आमकां जोड जाल्यात घुडेक आमकां तांकां वेळ दिवंक वेळ ना. तांकां मागण्याच्या वातावरणांत आमी सांबाळूंक आमकां वेळ ना. तर आमी आयज त्याच सायबीण मांय लागीं विचारुया, मामा मेरी, शिकय म्हाका, तुजे भाशेन आवय जावंक, तुजे भाशेन दिल्लीं मोतयां तिका भांगाराचीं भुरगीं सांबाळूंक, फुडल्या पिळगेक जावंक तीं प्रकाशीत नखेत्रां, तुज्या पुताची उजवाड ह्या संवसारांत, वाट दाखोवंक ह्या संवसारांत. तर तीं आबालाद जातात, तीं हालतात दोलतात, तीं इश्टागत्यो करूंक सोदतात. हांवें कितें करचें? म्हजें ती आयकोंक तयार नात. कितें हांवें तांकां सांगचें? तूं जाली आवय काय बरी तुज्या पुताची. तो घर सोडून गेल्या उपरांत पासून तूं रावली ताची विस्वाशी आवय. आयज म्हाका शिकय, ह्या म्हज्या भुरग्यांक हांवें कशें सांबाळून दवरचें.
आनी सायबीण माय तिच्या काळजांत उलोवन तिका म्हणटा, मागणें कर, पवित्र आत्मो तुजेर आपय आनी त्याच पवित्र आत्म्याचें मार्गदर्शन घे, पवित्र आत्म्याचें काळजीदारपण घे. सोंसणिकायेन आबालाद जायनासतना, फुर्र जायनासतना, भुरग्यां लागीं आर्ग्युमेंट करिनासतना, तांकां तापयनासतना शांतपणी म्हाका दिल्लें तें वकासांव तुका दिल्लें आसा. I was commissioned, you too are commissioned to be a mother, to be their guide, to be their star, to be their heroine. आता तांकां जाय तूं तुजें आवयपण तांकां मानता, तुका ती जाय तें सांगूंक सोदतात, आपलें काळीज मन उक्तें करूंक सोदतात. तूं कितली शांत, तूं कितली मागण्याची मनीस ते पळयतात, तूं कितली पवित्र ते पळयतात. तुजें घरचें वातावरण जावं गोवाशी तूं कितल्या मोगान आनी विस्वाशीपणान जियेता तें ती पळयतात. हांसून खेळून आपल्या भुरग्यांक वयर काडूंक सोदता हेंवूय ती पळयतात. आनी तांच्या मनांत होच आवाज गळटा, हांवें आनी कोणाचीच इश्टागोत ओदीक जोडची न्हय, पूण म्हज्या आवयची, ती म्हाका सोजमता. तिणें म्हाका 9 म्हयने कुसव्यान दवरलो, तिका देवान माखली, आपयली म्हजी आवय जावंक. हांव तिकाच उक्ती जातली, हांव तिकाच म्हजें काळीज मन उक्तें करतलीं. आनी हीं भुरगीं तुजे लागीं उलोवंक सोदतात, ना गो बाय वेळ ना, मोबायलाचेर मॅसेज्यो पळयता, सिरियल आयलां, रांदूंक जाय, काम करूंक जाय, थकलीं दीसभर कामाक वचून, आतां तुमकां रांदूंक जाय. उलोवंक आनी वेळ खंय आसा? कर होमवर्क कर, चल ट्युशनाक वच, फाल्यां कितें शिकूंक जाय, बूक तुज्या बॅगांत घाल. असलें दास्तीचें वातावरण आमी आमच्या कुटुंबांनी उत्पन्न करून दवरला. कित्याक? एका जोडकाराचे पयशे पावनात, आयज काल ह्या पत्नीकूय कामाक वचचें पडटा, आनी खंय आसा तिका शक्तीबळ जावंक एक मार्गदर्शन दिवपी आपल्या भुरग्या बाळांक, जावं आपलो वेळ सारूंक तांचे बुगलेक. आनी हें शांतीचें वातावरण सर्वप्रथम तांच्या काळजांनी उत्पन्न करूंक. सर्व संवसारांत जर शांती ना, जोरी तर क्रिस्ती कुटुंबांनी शांती ना, कशे परी संवसारांत शांती आसतली? जर आमची भुरग्या बाळाच्या काळजांत उत्सांबळाय, झगडी झुजां, ड्रग्स, अल्कोहॉल घेवपाची वातावरण जरी तर तांणी निर्माण केल्लें आसा, जाल्लें आसा, सांगात प्रितीच्या भाव भयणांनो, कशे परी ही भुरगीं आमची शांत जातली, शांतीचें वातावरण आमच्या कुटुंबांनी निर्माण जातलें. तर हाकाच लागून हांव म्हणटालो, तेंच मागण्याचें हात्यार घेवन आमी शांतीची यात्रा चलूंक कुटुंबांनी आमच्या सुरू करुया. देवान दिल्ली भांगाराची भुरग्यां मायन, सायबीण मायन राखलो आपल्या पुताक, ताका फाव तें वातावरण समजिकायेचें, आपुरबायेचें तिणें दिलें, तशें आमी दिवया आमच्या भुरग्यांक. जावया आमी विस्वाशी आवयो, विस्वाशी बापूय आमच्या भुरग्यां सवें. हें मागणें जावन दी आमचें मुख्य हात्यार, जबरदस्त हात्यार, थांबनासतना केलेलें हात्यार. आनी थांबनासतना आमी खऱ्यांनीच हें मागणें केल्यारूच तें आमचें वातावरण फामिलींत, कुटुंबांनी बदलूंक शकतलें. तुमी हांगासर कितल्यो आवय आसात, आयजोनी चेव घेयात. हे वाऱ्यार घालिनाकात संदेश हो. कित्याक आमी म्हणटा मरयेच्या आदारान मागण्याची आनी शांतीची यात्रेकारां आमी जावया. हें कितें फटाश, हें कितें वाऱ्यार घालपाचें, हें कितें आयज म्हटलें फाल्यां विसरपाचें? वो खऱ्यांनीच आमी त्या मारये भाशेन
एक बऱ्यांतली बरी आवय जावन बापूय आमी जावन आमचें कुटुंब आमी वाचयतले आमचो गांव वाचयतले आमचो समाज वाचयतले आमचो देश आनी हो संवसार वाचयतले मोगाचे फोलेर शांतीचे फोलेर जावन आनी सर्वप्रथम ह्या मागण्याच्या वातावरणांत पवित्र आत्मो आमचेर घेवन आमी जबरदस्त मागण्यांची शांतीची यात्रेकारां जावंक ह्या मिसा बलिदानांत त्याच सायबीण मांयक आमी भास दिवया तुजे कडल्यान आमी शिकूंक सोदता मामा मॅरी शिकय आमकां टीच अस काळजांतल्यान मागता तुवें दिल्लीं मोतयां तिका आमी वाऱ्यार घालूंक सोदिना ती शेणूंक नाका पूण ती आसची आमच्या ताब्यांत आनी आमी मोरोसोर मागणे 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 थांबोन आसतना मागणे आनी मध्यस्तीचे मागणे करून इंटरसेसरी प्रेयर मातारी जायसोर ह्या आमच्या भुरग्यांक तांच्या नातरांक आमच्या नातरांक सगळ्या पासो ते मागणे करून आमी जिखुया आमच्या भुरग्यांक सुर्गीच्या राजा खातीर ज्या भाशेन हुस्क्यान बोललेली ही आवय ह्या समाजांत ह्या संवसारांत दिश्टी पडून पडून थकोन आसतना हेच संदेश आमकां दीत आसा